AAP leaders and volunteers held a door-to-door campaign at Nagargaon in Satari to support the ZP candidate Arjun Gaurav, asserting they will fight every threat from the BJP. The campaign followed prayers at Malmaya Satari Prasanna temple and was held in presence of senior party leaders. सगळ्यांक नमस्कार. मी अर्जुन गुरव. आयज आमचो सत्तरीचो आमदार आसा तो आयज मतां सर्विसीच्या नांवार, देवळाच्या नांवार जावं बहुजन समाजाच्या नांवार मागता. मी 21 वर्सां जालीं अशें तेणी केन्ना प्रचारान मागोकच नासलें. आयज तो सादें झेडपी इलेक्शन, त्या इलेक्शनाक आयज तो गांवांनी मिटिंग्यो घेता. म्हाका दिसता विधानसभेच्या सुद्दां हेका तो इतक्यो मिटिंग्यो घेयना. आयज तो खंय तरी भियाल्लो आसा अशें आमच्या सत्तरीच्या लोकांक दिसून येयल्लें आसा. आयज विश्वजीत म्हणटा आपूण लोकांच्या चुली कडेन वचून हे केल्लो विकास केल्लो आसा म्हणटा, पूण आयज तेजो बीजेपीचो कॅन्डिडेट दवरलो आसा तो काय सांगता, आयज कालच तेचें भाशण बघलेलें मी, तो काय सांगता आपूण खंय लायट 24 वरां दिवचेलें काम करतलो, भुरग्यांक ग्रावंड दितलो. अरे 20 वर्सां जालीं तुमच्या हातीन सत्ता आसा आनी तुमी आयज 20 वर्सां नंतर तेच सांगतात तुमी. ह्यो फक्त कानयो सांगचेल्यो तेंच्यांनी काम केल्लें आसा. मी जेन्ना सत्तरीच्या जनतेक सांगता की एकदां आमच्या आम आदमीचेर विश्वास दवरून एक गरीब भुरगो म्हणून एक म्हाका वोटिंग करचें आणि फुडली विकास कामां आसा तेची संधी दिवची करची. देव बरें करूं. आम आदमी पक्षाचा अर्जुन गुरव तुम आगे बढ़ो, अर्जुन गुरव तुम आगे बढ़ो, भारत माता की, भारत माता की.